ऑर्डर सेकंडरी ऑर्डर दिले नो व्हिडिओ और ऑडियो रिकॉर्डिंग अलाउड म्हटल्यार कितें तुम्ही पब्लीक सर्वंट करे तूं गव्हर्मेंट सर्वंट प्रायवेट नाजाल्यार तुमची दुसरे वस्तू तुम्ही गव्हर्मेंट सर्वंट आसून बसून हें मार आनी तेजेर कोणाचो स्टॅम्प ना ऑर्डर ना बाय ऑर्डर काय ना बेश्टो प्रिंट करून मारला तुम्ही चपला भायर करपाक मारता पळय तसो मारला काढो तो काढो आतांच काढो प्लॉट आसा आयडेंटिफिकेशन करपाचें आनी लोकलांक आमचे गांवकारी सिस्टमाचेर पूण आमी उलयता सो हे आमचे लोकल कॉन्टॅक्ट कोण आसा पळय तांकां आयडेंटिफाय करून लोकली तांकां पयलीं लिजार घेतले लिजार तांकां दिवपाचें प्लॉट एलोकेशन आतां कितें जालां आयडेंटिफाय जाल्लें ना आयज कितें जालां तेमी आतां ते कॅप्चर करता सो आयडेंटिफिकेशन व्हेरी इम्पॉर्टंट ताका लागून आमी मेमोरेंडम केला सो RGP की प्रत्येक जो कोमुलदाद लँड आसा सावथ झोन आमी नॉर्थ झोन बाकीचे झोनांनी हें केला पयलू आयडेंटिफाय करपाचें खंयचे खंयचे उरलेले आसा तितल्याक चडशे ऑलरेडी कॅप्चर केले म्हणजे हें केलें सो आयडेंटिफाय करून ते पर्सन ऑफ गोवन अशें नीज गोंयकाराक एलोकेट करता सो हें आमचें मेमोरेंडम आसा प्रत्येक आमी झोनाक दिल्या तुम्ही आयडेंटिफाय करून की आमकां ती टोटल हें जाय पडटली लिस्ट जाय पडटली खंयची खंयची आयज आमी कोमुलदाद एडमिनिस्ट्रेटर जो आसा तांकां मेळपाक आयिल्ले आनी सावथ गोवा झोन जो आसा तितून आमचे मेमोरेंडम दिवपाक आयिल्ले ते म्हणजे आयडेंटिफिकेशन ऑफ कोमुलदाद लँड आतां अशें जाल्लें आसा खुबशे कोमुलदाद जागे जे आसा ते भायले येता आनी कॅप्चर करता सो ताका लागून आमी एक मेमोरेंडम केला त्या मेमोरेंडमान आमी घातलेलें आसा की जे कोमुलदाद जागे आसा जे आमच्या जाणट्यांनी आमकां दवरिल्ले गांवकारी सिस्टम जो आसलो पोर्चुगेज वेळाच्या पयलूच्यान हो गांवकारी सिस्टम कंटिन्यू जालो कोड ऑफ कोमुलदाद येयलो कोड ऑफ कोमुलदादांनी स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शन्स जाल्ले की हे जे गांवकारी लँड आसा हे गांवकारांक दिवचे म्हणून आयज खंय ना खंय इनलिगली हे कोमुलदाद लँड एन्क्रोच जाल्ले आसा हाल्लेले आसा हडपलेले आसा आनी गव्हर्मेंट जो सरकार आसा BJP सरकार आसा त्या इनलिगल एन्क्रोचमेंटाक लिगलायज करपाक सोदता तशेंच तुमी पळयता आसतले कितलेशे स्क्रॅपी यार्ड्स ह्या हितून जाल्ले आसा स्लम्स जाल्ले आसा आनी ते लिगलायज करपाचो हो षडयंत्र सरकार करता सो ताका लागून आमी आमचे मेमोरेंडम घातला तितून हे जे जागे आसा कोमुलदादाचे ते आयडेंटिफाय जावचे पयले म्हणजे आनी दुसरे आमचे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जे नीज गोंयकार आसा जो 1961 जो कट ऑफ आसा तेच्या पयलींचे नीज गोंयकार आसा तांकां आयज तुमी पळयता आसतले गोंयकारांक जागे मेळना आयज खूब त्रास जाता पयलू अशें आसलें की लिजार जागे दिवपाचे आसले शेत रोवपाक जावं दोंगर करपाक लागून लिजार दिताले जावं कोणाकूय गरजवंत आसा ताका जागो मेळटालो पण आतां ती पद्दत काबार जाल्ली आसा आयज कोणी येता आनी ते कॅप्चर करता हें जावपाक जायना आनी ताकाच लागून आमी मेमोरेंडम तेंवूय घातलेलें आसा की निडी गोंयकार कोण आसा तांकां खंय जागो ना जावं तांकां जागो दिवचो कारण अशें जालें आनी भायल्यान समज कॅप्चर करीत रावले जाल्यार गोंयकारांक मात बसून जागो उरपाचो ना हो जागो भायल्यांच्या हातीन वयतलो सो हें मेमोरेंडम आमी आसा प्रत्येक झोनान आमी कोमुलदादाचे झोन आसा ते प्रत्येक झोनान आयज सावथ झोनान दिला नॉर्थानूय दिल्ले आसा सेंट्रल झोनानूय दिल्ले आसा सगळे झोनान आमी आमचे मेमोरेंडम केल्ले आसा आनी हो जो आसा तो क्लियर मेसेज आसा सरकाराक की गोंयकारांचे जे कोमुलदाद लँड आसा हो गोंयकारांकूच दिवपाक जाय पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जो नीज गोंयकार आसा तांकां दिवपाक जाय गांवकार आसा तांकांच मेळपाक जाय हो भायल्यांक मेळपाक जायना सो MLA आमचो येयलो स्पेशली येयलो मेमोरेंडम दिवपाक कोमुलदादाक आनीक हितू जे पळय कोमुलदाद आहा एक हांव स्ट्रेस करूंक सोदतां की आमचे गोंयकारांची जी पळय घरां आसात ती उरोंकूच जाय कित्याक ही कोमुलदाद गोंयची कोमुलदाद गोंयकारांकूच कित्याक आयज आम मेमोरेंडम दिवपा कारण कित्याक हे भायल मोस्टली भायलो म्हणजे पळय MLAन सांगलां मोस्टली भायले एक्टिविटीज जाता आनी भायले लोक हे फायदो काडटात कोमुलदादीचो स्ट्रिक्टली हांव आनी एक फावट रिपीट करता जी आमची गोंयकारांची घरां आहा तेंचे कडेन न्हू तांकां मेळपाचो हक्क तो कित्याक आयज ते गोंयकार ते कोमुलदादी कित्याक पावले की तांचे कडेन घडना जाल्लें ते गरीब घरांतले 4 दोग जाण 3 जाण पूत आहा तांकां एक घरांत ते ल्हानशे घरांत रावपाक जाय म्हणून आयज ते थिंग वचून तेंच्यांनी काडला आनी तांकां हक तो कोमुलदाद आमच्या गोंयकारांचो हक
सो हांव मागतां सरकारा लागीं तेंगे स्ट्रेस घालचो न्हू. स्ट्रेस घालपा जाय तुमी फकत ना इलिगली एनक्रोचमेंट जाला हो भायलो येयलो आहा तेंचेर हें करपाचो आनी जाता तितले बेगीन हेजेर आमची तुमी कारवाई करची आनी तेजेर एक्शन तुमी घेवची म्हणून हांव मागतां. म्हणटा ती गोंयकार मॅनेज करताली. विधानसभा अधिवेशनान जे कोमुलदादीचो इश्यू आसा जावं आमच्या टॅक्सीकारांचो इश्यू आसतलो तशेंच आमचे लँड रायट्स तुमी पळयता आसतले TCPन खुबशे इलिगॅलिटीज चालू आसा त्या बाबतीन आमचो हें घालतले. तशेंच एम्प्लॉयमेंट जनरेशन आयज तुमी पळयता आसतले एम्प्लॉयमेंट खूब आयज गोंयकारांक एम्प्लॉयमेंट सारकें ना. सो एम्प्लॉयमेंटाचेर खूब भर दितले आमी कारण आमकां एम्प्लॉयमेंट हें खूब गरजेचें आसा. तशेंच इंडस्ट्रीज ज्यो आमची इंडस्ट्रीज आसा हांगा इंडस्ट्रीनी सेम जाल्ले आसा. तुमी पळयला रिसंटली जे जॉब्स आसा हांगा आवट करपा साणून भायर आवट करता आवट ऑफ स्टेट आवट करता आनी ते खंय ना खंय गोंयांत जावपाक जाय गोंयकारांक मेळपाक जाय. आयज गोंयकार कितलेशे बेकार आसा तरी पूण तांकां मेळटा. तशेंच बाकीचे जे बेजीक नेसेसिटीज उदकाची जो लायटीची बेजीक नेसेसिटी हेजे इश्यू आसा कित्याक आमी खूब कडेन भोंवता थंय आमकां खुबशे इश्यूज मेळटा आनी ते इश्यूज आमी विधानसभेन मांडटले. रोड सेफ्टीच्या बाबतीन आतां तुमी पळयता आसतले कितलेशे गोवा इज वन ऑफ द टॉप स्टेट इन एक्सिडेंट आसा आनी रोड सेफ्टीच्या बाबतीनूय आमी ह्या विधानसभे अधिवेशनान घालतले. आनी तशें बाकीचे खुबशे इश्यूज आसा एग्रीकल्चरा बाबतीन जावं मायनिंगाच्या बाबतीन. सो हे इश्यू आमी हायलायट करतले आनी जाता तितलो जो सरकाराचेर जाय सरकार कितें करता आमी सुशेगाद आसा म्हणटा सगळें बरें चलता म्हणटा इव्हेंटाक खूब पयशे मोडटा. स्किम्स आसा त्यो टायमार पावना. आयज कितल्योश्यो तुमी पळयतात त्यो स्किमी टायमार पावना. त्या स्किमींच्या बाबतीन बसून आमी उलयतले. तशेंच आतां इलेक्शना टायमार ते स्किमींक लागून रिलीज करपाक लागून तेंय दाखयता ते मात इलेक्शन जालें म्हणटकूच परत सेम जातले 5 म्हयने 6 म्हयने स्किमींचो पयसोच मेळना. सो गोंय सरकार जो कितले देबतान आसा हेंय दाखोवन दितले कारण 31,000 कोटीचो रिसंटली जो आवट जाला तितून 31,000 कोटी देबतान आसा आनी ह्या देबताक लागून प्रत्येक गोंयकाराचे तकलेर बोज आसा कर्ज आसा आनी हो कर्ज कसो आसा तेंय आमी उलयना. फिल्म सेफ्टी बाबतीन मातशें प्रशांत तुमकां दोन उतरां सांगतलो. जाल्ले आसा आयज कोमुलदादीन जाय तशे इलिगॅलिटीज चालूच आसा. आतां तितून मॅनेज करता कोमुलदादीन थोडे जाण आमचे गोंयकारूय आसा तेवूय इलिगॅलिटीक हेल्प करता सपोर्ट करता. आमी मानून घेता कारण अशें जाल्लें आसा की प्रत्येक कडेन आयज ग्रिडीनस इतली वाडलेली आसा ते ग्रिडीनसा कडेन खूब कडेन अशें जाल्लें आसा की ते सपोर्ट केल्ल्या कारणान खंय ना खंय ते प्लॉट जे आसा आनी जे जागे आसा गोंयकारांचे ते जागे आयज खंय ना खंय तांकां मेळिल्ले आसा. तांकां खंय ना खंय कितें मेळटा आसतलो पण अशें जावपाक जायना कित्याक हे जो कोड ऑफ कोमुलदादीन क्लियर कट डिक्लेरेशन आसा जावं जो रेव्हेन्यू ऑफिसर आसा तेणेन एक्शन्स घेवपाक जाय आसली तेणें टूर मॅप करपाक जाय आसलो ते कांयच करिना. ते जाय तशी हडपपाक दिता. आयज तुमी पळयता आसतले जे स्क्रॅपयार्ड्स आसा आमी कितल्योश्यो कंप्लेनी घातल्या स्क्रॅपयार्डीचेर मात एक्शन प्लॅन सारको जायना. कोर्टांच्यान ऑर्डरी येता तरी पूण एक्शन जायना. सो हे जे आसा इनलिगली ते एनक्रोच करता चोरता आमचो जागो आनी तरी पूण तो जागो जाय तसो आपणाक लागून दवरिता. तुमी आयकलां आसतलें आनी वाचता आसतलें की आयज लोलयांक एक व्हडली बॉल जाला ती म्हणल्यार फिल्म सिटी. जी लोलये कम्युनिटी आसा तेमी एक अशें रेजोल्युशन केलां तेंच्या माध्यमांनी की 12 लाख स्क्वेअर मिटर जागो फिल्म सिटी खातीर 99 इयर्साची लिजा दिवपाचो. आयज आमच्या लोलयांक जावं आख्या काणकोणाक कितलेशे लोक आसात जांकां स्वताचो जागो ना घर ना. त्या एक घरांत 2-3 जाण भाव आसात एक ल्हान घरांक रावतात. सो त्या लोकांक जागो दिवचो सोडून हो जागो काडून आख्खो 99 इयर्साचेर ही फिल्म सिटी करपाक येता. ही फिल्म सिटी काणकोणा आमचे कितले लोक हे आसात ते काम करपाचे तें पयलीं गव्हर्मेंटान स्टडी करपाक जाय आशिल्लें. सगळे मॅक्झिमम लोकांक भायल्यान रावतले आनी ते आपली वोट बँक वाडोवपा लागून हे थंयचे स्थानीक जावं हे आसा ते पॉलिटिशियन आसा ते लागून अशे भायल्या लोकांक हाडून ते सेटल करपा लागून ती फिल्म सिटीक तो जागो दिवपाक सोदतात. सो आमी ह्या ऑफिसांत खूब फावटी पावटी मारल्यो RTI घातल्यो चॅक करपा लागून बाबा डॉक्युमेंट आमकां दिनात सगळे आमकां आमचे कडेन लिपोवन दवरतात. सो हे आमी कशेंच जावं दिवचे ना. तेच्या आज आमच्या MLA जावं आमच्या पार्टीन जो स्टँड घेतला तो एकदम बरो आसा आनी आमी सगळे लोलयेकार ताका सपोर्ट करतात. नांव कितें तुगेलें? म्हाजें नांव प्रशांत पागी हांव लोलयें. तुमचें रुबट पेरेरा सावथ गोवा.